देव बरो दीस दिवन तुमकां आसूं. आज जेजू शिसांक आपयता, आमी पलतडी बसुया. आनी दोणीर सडया म्हणून जेजू तांच्या सांगाता सडता. पूण थंयसर वारें वादळ उडटा आसतना तांकां भिरांत लागता आनी ते म्हणटात, "सोम्या, आमी बुडटांव, तूं खबरेर नाय मू." जेजू न्हीद काडून आसलो, पूण जेजू उठता आनी म्हणटा थंयसर, "तुमी तुमचो भावार्थ कित्याक इतलो भिजूड?" म्हणून थंयसर तांकां विचारचें आमी पळयता. आज भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्तांनी आम्हा सर्वांकी आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर ताचे थंय भावार्थ दवरून आम्हा सर्वांकी विंचून काडला सर्गींच्या पैनाक. आनी सर्गींच्या पैनार आमच्या सांगाता जेजू आसा. थंयसर वारें वादळ येता खरें, पूण आमी विंचून काडल्याव त्या भावार्थांत थीर रावंक. भावार्थ म्हळ्यार कितें? आमचो भावार्थ बिजूड जाला गे. आमी थंयसर विचार करून पळोवया. कित्याक म्हळ्यार आमचो जर तर भावार्थ बिजूड जायत जाल्यार आमी सांगता आमी मोरतांव, तूं आमच्या करपेक नाय गे. म्हणून आमी म्हणून आसांव जाल्यार खंडीत आमकां खंय वेतांव म्हणून आमकां कळीत ना. जेजून आपयलां म्हणलें आमकां कळीत ना जाल्यार खंडीत आमी बिजूड जातांव. पूण भावार्थ म्हळ्यार कितें? भावार्थ म्हळ्यार आमी बरो वचून आसांव त्या संगतीचो थारो आनी आमकां दिसनात त्या संगती विशांत आमकां आसा ती खात्री. आज आमकां दिसना जावंक पुरो सर्गींचे राज. आमी खंय येता आमकां कळीत ना जावंक पुरो, पूण आमकां भावार्थ आसा जेजू क्रिस्त थंय. जेजू क्रिस्ताच्या उतरां थंय आमकां भावार्थ जाय. आमचे पुर्वज सगळे भावार्था वरवीं मात्र जियेले. आब्राम जावंक पुरो, सारा जावंक पुरो, जाकोब जावंक पुरो, इसाक जावंक पुरो, हर एकले ते भावार्था वरवींच तांचे हर एक तांणी काम केलें. कसलो भावार्थ? आमकां सर्गींचें राज आसा, आमकां पुनर्जीवनपण आसा, आमकां शाश्वत जिवीत आसा. ह्या संवसाराचें जिवीत शाश्वत न्हय म्हणून तसल्या भावार्थान ते जियेले. आज भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांकी जेजू क्रिस्त आपोवन आसा त्या भावार्थांत आमी सर्गींच्या राजाचे पळयणारे. आमी ह्या संवसारान न्हय. ह्या संवसारान कितेंय रावन कितेंय करूंक न्हय आमकां आपोवणें दिलां. बगर आमकां आपोवणें दिलां सर्गींचें राज ह्या संवसारांत रुता करूंक आनी सर्गींचें पळयन आमी त्या भावार्थांत मुखार सरूंक आम्हा सर्वांकी आपोवणें दिलां. आज आमी पळोवया आमच्या पुर्वजांक, भावार्थान जियेल्या पुर्वजांक. भावार्थाचो बापूय अब्राम. ताणें भावार्थांत तो जियेलो, ताची आस्त बदीक आसल्यार तो जियेलो, तंबांत तो जियेलो. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार म्हाका शाश्वत निवास देवान तयार केला आनी तो जेजू क्रिस्त म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हणली खात्री ताका आसली. आज पळोवया भाव भयणीनो, आमच्या मतीक आमी विचारया, आज आमकां तसलोच भावार्थ आसा गे? जर तर ना जाल्यार खंडीत आमी कुर्साच्या मुळी येया आनी कुरीस पळयत आसतना कुर्सार थंयसर तो कुर्सा वरवीं आमकां तो भावार्थ उदेता आनी कुर्साचें मरण जावन आसा आमच्या बाचावेचे ते जैताचे संकेत मात्र न्हय, ताण तो आमचे मोर्न ते आमचे पाताक शिराप सगळो जेजू क्रिस्तान खाण उडयला आनी ताचे वरवीं मात्र आमी नितीवंत जाल्याव. ताच्या त्या बऱ्या कामा वरवीं मात्र आमी नितीवंत जाल्याव. आमी न्हय, बगर ताणें आमकां सोडयला म्हणल्यार आमकां खात्री जाताना तो भावार्थ शुभ वार्ते वरवीं आमचे थंय उदेता. आमेन.